आन्सर मेळ्ळे तो काय उलोवं नाका म्हणलो प्रेस तुम्ही जाणा बरे काय उलोवं नाका 8 दिसा भितर तुका आन्सर दिता मेळोकूच ना आमकां म्हणून आमकां येवचें पडलें न्हू. आता दुसरो गोविंदाचेर येता हांव. जेन्ना गोविंदान येवन थंय सांगले फाटल्या दिसांनी 3.5 वर्सांनी गोविंद येयलो आनी सांगता की सरपंचान तो घालूंक लायलो म्हणून आपणे तो घातलो म्हणून. ह्या विशयाचेर प्रत्येक गोंयकारान नोट करपाची गरज आसा. तुम्ही पळयलां आसतलें जेन्ना काब्राल आसलो काब्रालान तुमकां एक डेमॉन्स्ट्रेशन दाखयलें आनी त्या टायमार काब्रालान सांगलें हो जो आसा पळय जो नाचता रस्त्यार थंय फुडें आपलो स्वार्थाक तेजी बायल जेन्ना सरपंच आसली तिणेंच एनओसी दिली म्हणून हेका. आनी आयज गोविंद येवन सांगता ना तो सरपंचान घातलो म्हणून. आज तुम्हीच कन्फ्यूज जाल्ले आसा. हे कन्फ्युजन जे तुमच्या भितर घडला पळय भोमाच्या गांवा बद्दल तुम्ही काला फायल तयार करता आसतना ती बायंडींग म्हणून केली. आमी इतलो तेप मागता तुमचे कडेन की काला फायल जी आसा पळय ती काला फायल हे लोकां पर्यंत पावंक जाय, कोर्टा समोर पावपाक जाय आनी प्रेस बांधव आसा पळय तेंच्या मार्फत ती क्लियर जावपाक जाय. हे भोमकार झगडटा ते आड न्यायान झगडटा म्हणून. आता जर म्हाज्या बायलेन जर थंय ती सायन मारलेली जाल्यार आतां परतो आनी एक सरपंच कोण येयलो तर थंय हेजें उत्तर गोविंदा कडेन आसपाक जाय. कित्याक गोविंद उलोवन गेलो तोंडान कितें उलयलो म्हणून येदे व्हडल्या हायवेचो प्रोसेस हो कंप्लीट जायना. जर तर तूं सांगता सीएमान दिला हेणें आमच्या सरपंचान दिला म्हणून जाल्यार तुजे कडेन कितें तरी पंचायतीची नोट आसपाक जाय. सरपंचान एप्रूव्ड केलो म्हणून आपणें तो थंय घातलो. आनी लेट मनोहर पर्रीकर बाईन जो बायपास काडलेलो पळय त्या टायमाचेर इवन प्रुडंटाक म्हाका एक बरें दिसलें की पोरचे जी आमची गार्डन रिगोलर सराची जी हें जाली मोठी सभा तितून संदेश प्रभुदेसाय जो आसलो पळय प्रभुदेसाय सर आसलो तो इगो सगळीं जाणां कित्याक त्या टायमाचेर प्रुडंटाचो तो हें आसलो. आनी त्या टायमाचेर ज्यो बीग स्टोरीज जाल्यो मागीर तेज्या फाटल्यान मनोहरबाईचे कितलेशेच बायट गेले. त्या टायमाचेर मनोहरबाईन एकूच हट धरलेलो हो जो रोड आसा तो थंय जावंक शकना हो MDR म्हणून डिक्लेअर करचो म्हणून. आनी हे सगळें मानून घेवन खंय तरी ताका बायपास केल्लो आसलो. ही जर फोड आसा जाल्यार हो सीएम जो आतां 12 येवन पळय सीएम पद घेतलें तेणें हेजी चवकशी करपाची गरज आसली. एक गोविंद सांगता म्हणून तुज्यान कोणाचें हेजें सांगणा वयलें कित्याक पंचायतींत होल गांवची आसता आनी तितून कितलेशेच डिमांड अशें पास जाले की तो बायपास जावचो म्हणून. आतां गोविंद एका उतरान सांगता आपणें सरपंचान जालें तोंडान जाता हें तोंडान सांगो सारक्यो गजाली न्हू. आनी दिगंबर कामत सराकूय हांव सांगता तूं जे येवन सांगता पळय ना तें वयर आसा आतां हें वयर नासलें वयल्यान आमकां पॉझिटीव उत्तर येयलें. नेगेटीव उत्तर दिताले ते हे तुमी गोंयकार दिताले. गोंयकार वयल्यान हांगाच घाल म्हणून फिडींग करतालो. हे कित्या खातीर आयज दोंगर तुमकां खावंक मेळचें ना. जी रेश आमी मांडलेली जी ज्योत आमी भोमान पेटयली आयज म्हाका गर्वान सांगन दिसता. हांव एक चान्स घेता ह्याच हितून की जर तर आयज क्रांती घडपाची आहा फुडें तेजें श्रेय वयता म्हाज्या आमच्या बायलांक गोमच्या आनी आमचे जाणटे लोक जेणी पळय हें उठोवन दवरलें. तुमकां ही साक्ष आसा सगळे साक्ष आसा की जी आमी पेटयली ज्योत ती आयज चिंगारी जावन गोंयान उसळलेली आसा. आनी खंय तरी आयज फर्दिन रिगोलो बाबाच्या सहाय्यान एक देवदूत धाडलेलो आसा. आमी 3.5 वर्सां प्रत्येक फावटी सांगत येयल्ली आसा येतलो गोंय राखपा खातीर कोण तरी येतलो. 3.5 वर्सां आमी झगडले भोमकार. आनी हांव सलाम करता आमच्या भोमवासियांक कित्याक एकट्याकूय गोंयान खंय आवाज काडपाक हिम्मत नासली ती हिम्मत भोमकारांनी काडली. आयज गोंय बरें जशी आनी पत्रकार भावांनी जे आमकां उठोवन धरले सगळे पत्रकार भावांक जितले मिडिया आसा गोंयांत तितल्याक हांव हात जोडून नमस्कार करता. देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज जर हो मुवमेंट जो उबो केला जाल्यार तेजें श्रेय तुमकां वयता. जे लोक रडटाले जेणी ताकद दाखयली हे सरकारा विरुद्ध एगेन्स्ट रावपाची आनी आयज जर तो हो सांगता सीएम आपूण तुमच्या फाटल्यान हेजे सगळे श्रेय जे गोंयान झगडले हेजे खातीर जेणे उतरां भायर काडली आनी ती उतरां प्रत्येक गोंयभरान तुमी एकामेका कडेन पावयले हेजे शिल्पकार तुमी आसा. तेन्ना आमकां 8 दिसाचो टायम दिल्लो. येयल्ल्या फावटी आमकां येत कित्याक अरे सरकार हो आमी निवडून दिलो गोंयकारांनी तेंचे आन्सर दिवपाचें काम तुमचें. नेगेटीव जरी दिया नाल्यार पॉझिटीव दिया पूण आन्सर मेळपाक जाय. लास्ट आमी PWD मिनिस्टरा कडेन तो रिजनल प्लान उडयलो. ते रिजनल प्लानान ताका सगळें आमी दाखयलें तो ना म्हणूंक शकना. जर तर तूं सांगता गडकरीच्या हातीन पावला तेणें करपाक जाय जाल्यार तुमी रॉंग मेसेजी कित्याक धाडल्यो. तुमी सगळो प्रोसेस जो आसा पळय काला फायल आमी मागता रे काला फायल जी तयार जाली आमकां नोटिफिकेशन येयलें न्हू ते तोंडी जावंक ना सगळें. हेजी सविस्तर नोटिफिकेशन येयली तेजी काला फायल तयार केली आनी ती काला फायल आमी मागता तुमी ती लोकांकूय दाखयना कोर्टानूय सबमीट करिना आनी खंयच आमकां तेजो हें दाखयना. आयज पर्यंत ह्या सरकारांचो खंयचोच मनीस आमच्या पर्यंत येवन डिस्कशन करपाक येयल्लो ना. काला फायल म्हणल्यार कितें कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी ऑफ लँड सर्वे जी लँड जाय आसता पळय की ते आमचे ऑब्जेक्शन फायल जाल्ले सेम ऑब्जेक्शनां 2010 जाल्ली ते हेजेर आमकां ग्रांट करून तेणी तो बायपास काडचो म्हणून हें केलो. आनी तो कोणें आमी गोंयच्या सरकारान काडूंक नासलो जाल्यार तो भायल्या NHAची टीम जी येयल्ली एंटनी डिसोजान त्या टायमार कलेक्टर आसलो तेणें एक टीम हाडलेली आनी तेणें तो सर्वे करून रिजेक्ट केल्लो. आतां हेजे फुडें वयता आसतना आमी म्हणटा तूं कांय जावंक शकना. आयज तेणें सांगलें कांयच जावंक शकना जाल्यार तुका हांव रिक्वेस्ट करता जी चूक तुमी घडयली आमी न्हू गोमकाराच्या हातीन ही चूक जावंक ना. आमी वेरी फर्स्ट डे क्रांतीची ज्योत पेटयली आमी
PWDच्या ऑफिसाच्या भायर जे दिसा तेणी पयले हे घेतले पळय त्या दिसाच्यान ही ज्योत पेटलेली बोमच्यान की आयज चिंगारी जावन गोंयांत उसळलेली आसा आनी हेजे थोडेशे श्रेय आमी घेवंक सोदता बोमकार कित्याक जे गट्स नासले कोणाक हे सरकाराचे एगेन्स्ट उलोवपाक जाल्यार आमच्या लोकांक हांव सलाम करता ते बायलांक सलाम करता जे जाग्यार अत्याचार जावंक लागले त्या जाग्याचेर हे बोमकार धांवले आनी आयज खंय तरी फेर्दीन रिबेलो सराच्या सारको एक नामवंत मनीस आयज गोंय राखपा खातीर ह्या धर्तरेचेर पांय दवरलेलो आसा तुम्ही जस्टीस फर्दिन मेळोंकूच सोदिना मेळोंकूच सोदिना आमकां तेजे आन्सरूच दिना आमकां हाडांनी काला फायल जी तुमी कंप्लीट केल्यात विचारलेलं आहे या संदर्भात त्यांना तोंड पडवलं काय गजाली आपल्या हातीन ना म्हणतात आता डिक्लेअर प्रोसेस जालो टेंडर प्रोसेस जालो आता आपल्या हातीन काय ना म्हणतात सो आता फुडलो स्टेप तुमचो कितें म्हटलं आता तो त्या रस्त्यावर येतलो असो जालो बेगीन तेजो फुडलो स्टेप तुम्ही बोमकार कितें करतले आतां जी ज्योत सरकार फाटी घेवचो ना सरकार फाटी घेवचो ना पूण आमी जे सल्ल्या फुडें बोमकार ते सहजासहजी कित्याक आमकां आमचो देवाचो आशिर्वाद आसा आनी देवाच्या आशिर्वादानूच हे घडोवन दिला स्वप्नेश शेल्लेकर बाब जो आयज गोंयांत आमी हिरो जालो तेजी पांयाभरणी जे जाग्यार म्हादेवान सातेरी ज्या स्थळान पयली बायट दिल्ली ते दिसा सावन स्वप्नेश शेल्लेकरान खंयच फाटी वळोन पळोवंक ना आयज एक नामवंत आमचो गोंयचो राखणदार म्हणून आयज उबरून येयल्लो आसा तेजे श्रेय आमकांय वयता आनी तेका तेजे मनान आसतलें कित्याक जे टायमार ते स्थळान पांय जाय आमी कोणूच मेळना सो आमी हेजे फुडें आतां वाट पळयतले थोडे दीस एक 8 दीस दिता आमी सरकाराक सीएमाकूय 8 दीस दिता आनी PWD मिनिस्टराकूय 8 दिता जे आमी मागता काला फायल जे रिजनल प्लान स्क्रॅप जालो आमचो बोमापुरतोच स्क्रॅप जालो काय म्हणून जे दोंगर तुमी पळय खावपा खातीर ते रस्तो हांगा काबार करूंक सोदता तेजें उत्तर आमकां जाय आनी ओके ती फायल मागता तुम्ही आमी ती फायल ओके फायल सोड तेजी तुमची एजिटेशनाकूच भायर सरले ना आमी एजिटेशन करतले आनी आमकां पुरेपूर खात्री आसा जे मानान गोंया खातीर आमी लढले ते हितून म्हाका आस आसा की प्रत्येक गोंयकार एकवटलेलो आसा आयज त्या खातीर आमी जर हे आंदोलनाक गेले जाल्यार गोंयभरचे सपोर्ट आमकां आसतलो आमी आनीक 8 ते 10 दीस आमचे फुल्ली प्रिपरेशन जावपाक जाय न्हू तेजी मांडणी खूब आसा जें कितें करतले ते गोंयांत केन्नाच पळोवंक ना कसलो मुवमेंट आमी करतले बोमान ही हांगा रावन तुमकां शिटकावणी दिता सरकाराक आमदार आयज पर्यंत रावलो ना पंचायत आयज पर्यंत रावलेली पूण आमी जी धरल्या ती ताकद हे जाणटेल्यांनी आनी जे आमचे बरे मागपी जे खरेंच देवाचे भक्त आसा आमचे आनी जेका दिसता ते स्थळ राखचें म्हणून ते लोकांनी म्हणटात तो लोकांच्या वांगडा आहा लोकांक कितें जाय तें करता तुमी सीएमा वांगडा एक फावटी परत वयतले सीएमा कडेन 4-5 फावटी गेले गडकरी कडेन कितलेच फावटी गेले गडकरी वयल्यान सांगता कितें आपणे तो बायपास काडलेलो तुमचोच सरकार वयर आमकां नाका थंयच घाल म्हणटा सो हेजें उत्तर कित्याक ते तरी दिवंक जाय गोंयच्या लोकांक तरी कळपाक जाय ओके तुवें फक्त आतां एका जस्टीस फर्दिन रिबेलोक श्रेय दिलें त्या कोण तरी येयला गोंयचा हो विशय तुमी तेजे कडेन मांडला 2 दीस जाले न्हू हो विशय ऑटोमॅटीक पावलो फर्देन सराक आमची सगळी स्टोरी खबर आसा आख्या गोंयची खबर आसा जेन्ना तेजो इनाफ इनइनाफ कित्याक नांव दिलां तेणें की ही सोसूंक जायनाली तेजे कडेन सोसूंक जायनासा बोमाकार रडटा ते सायडीन कोमोरफ्या रडटा ते सायडीन वास्को रडटा ते सायडीन आनी कोण रडटा हे सगळे पळोवनूच तो खंय तरी गोंयांत हे धोक्याचे हे येवपाचें आसा म्हणून देवान दूत कसो आमकां धाडलेलो आनी ह्या दिसाची आमी वाट पळयताले तुमी मेळपाचें आता एकूच क्लॅरिफाय करा की 8 दिसा भितर तुमी परत आंदोलन सुरू करतले आमी जे तरेन आमी आंदोलन करीत येयले आयज 3.5 वर्सां मायज जाली आमकां 22 स्टार्ट जाले 24 पावले तेन्ना फर्दीन सरा कडेन वचपाक आमकां आनी एक 8 दीस घेतले आनी आमची जितले मागणी आसा आनी आमचे कितें कितें केलां हेणी तितली सविस्तर म्हायती आमी फर्दीन रिबेलो सरा कडेन मांडटले ना जाल्यार तुमी वचचे ना आमचेच मुवमेंट आसतलोच न्हू पूण जे तरेन आमी गोंयकारांक उलो मारला तेजो आमी एक भाग न्हू जी सुरवात बोमाच्यान जाली थंयच्यानच डिस्ट्रक्शन चालू जालें न्हू आनी ते मेन डिस्ट्रक्शन कित्या खातीर ते फाटल्यान व्हडले व्हडले दोंगर आसा पळय आमचे आनी तितूनय TCPन एक 36 प्लॉट ज्या परत सांगून येयलो तो एक नामांतलो भितरलोच ऑफिसर जावन आसा तेका राखपा खातीर बीन करता जाल्यारूय ते क्लियर जावपाक जाय आमकां कित्याक NHच्या रोडान प्रायवेट हे प्लॉट करपाक मेळना सो ते हेजेर क्लियरिफिकेशन जाय आंदोलन तुमी खंय पासून करतले बोमात करतले आनी बोमाक आमी ते ठरयतले न्हू बोमा करतले किंवा आझाद मैदानार येवचे आमी जे भायर सरल्या आमकां कितलेय तोडपाचे प्रयत्न केले कितले आमचो गांव काबार आमचेर तलवार आहा ही खबर आसा जरी तर ना आमचो सक्सेस जालो ना आनी हो गद्दार आमचो जो आयकोंकूच एका कान ना आमचे लोकांचे तो सरकार जर जबरदस्तीन बॉम्ब काबार करून गेले जाल्यार हेच्या फुडें आमी हल्ले बसून जाल्यार चलता पूण गोंया बरोबर आमी सदांच आसतले एमएलए तुमच्या वांगडा ना एमएलएन येवपाक जाय न्हू एक्चुअली एमएलएन पयल्या दिसाक हे मुवमेंटाक रावपाक जाय आसलो तुमी उलो करता तेका आमी आयज बसून तेका उलो मारता राजकारण एकीकडे उरलें आनी गांव हो गांव तेकाय पडटा आनी तेणें हेच्या पयलीं सांगलेलें जे श्रद्धास्थान आसा आमचें जो स्थळ आसा ते राखपाचें काम हरशीं तेजें आसलें आयजूय तेजे कडेन पॉलिटिकल हें ना आमचें सपोज तो जर येता आमच्या हेल्पाक आमी केन्नाय तेका वेलकम करता
आता ताका तेच आमी उत्तर दिवपाची गरज आसली, कित्याक तुवें 3.5 वर्सांनी येवन सांगलें अमक्यान घातलें म्हणून ते पंचायतीक तोसी बाब तुमी गवाय आसा, चडशे ग्रामसभेक तुमी आसतात आमच्या, आनी त्या ग्रामसभेक आमी प्रत्येक फावटी आमचो विशय मांडलो बाबा कोणें तुमी पंचायतीन दिला काय म्हणून काय नोसी, प्रत्येक फावटी आमकां येयलें आमचें इनवॉल्वमेंट कांयच ना म्हणून, जाल्यार MLAन आयज येवन सांगलें सरपंचान आपणाक घालूंक लायलो. हे सरपंचाक आनी ते पंचायत बॉडी आसा तेणी फुडें येवन क्लियर करचें बाबा की CM जो आमचो गोविंद गावडे जे सांगता ते फॉल्स आसा म्हणून, आमी पंचायतीन कांयच दिवंक ना म्हणून हेजें क्लॅरिफिकेशन आमकां कित्याक येवचें पडलें, कोणूच तकली हालयना. जर तर आयज म्हणटा गोविंद कोणें दुसऱ्यान घालूंक लायलो जाल्यार हे 3.5 वर्सां कित्याक रावलो तूं? तुवें जो प्रोसेस गेला तो रॉंग हितून गेला वयर, आनी तो प्रोसेस आमी मानून घेयना. तुमी जर सांगता दिगंबर कामत बाब की बरो फुडें पावला, आमी व्हेरी फर्स्ट डेसून ताका अपोज करीत आसले, लोकांची कदर करूंक ना ह्या सरकारान, आनी जर तर आयज कदर करिनासतना जबरदस्तीन जर काबार करूंक गेलो गांव, हे मळपाक वचून रेडी आसतले आमी बोमकार, पूण बोमकार हें स्थळ आमी कशेंच सोडचें ना. प्लॉट्स केले पूण नांवार भलत्यांचेच केल्ले आसा, कित्याक आपणाचेर गजाल येतली म्हणून तांकां ते ऑफिसर न्हू, तो ऑफिसर असल्या कारणान ते दुसरे कोण बापायच्या नांवार, बायलेच्या नांवार, आवयच्या नांवार अशे ते प्लॉट्स आसा. तेजेरूय खंय तरी TCPन तांकां परमिशन कशें दिलें. आयज आमी फरीनबाब उलयता तेन्ना आयकलें आमचे दोंगर म्हण ऑचर्ड जमनी हेणी रिजनल प्लान काडलेलो आसलो पळय, त्या रिजनल प्लानाक केन्नाच व्हॅल्यू दिलो ना, जाल्यार ते दोंगर आनी जे पळय तेणी थंय TCPन परमिशन दिला, परमिशन नो सेटलमेंट जोडून कशें दिलें हेजोय प्रश्न येता हांगासर. आनी हे सगळे प्रश्न CMन आमचे कडेन सुटावे जावचे. मेन करून मागता ती दोळ्या मुखार आमच्या काला फायल हाडटी आनी दवरची, ती तयार जाल्या, ती मोलेच्यान वैशाली कडेन तुमी पास केल्या पळय तीच फायल आमकां आमची दाखया. तुवें एक हें म्हणलो जो दाबोलेचो आमदार थंय आयलो तो कोण? आतां पळय कशें आसा, तो मोठ्या बाई कडेन वयता वयर आनी तो थंय सांगता. आमकां कितें आसा, जेन्ना आमचें लिंक थंय गडकरी पर्यंत पावलां, इवन भागवत सर बसून ज्या जाग्यार आसा ते थंयच्यान बसून लिंक जर आमचे कडेन पावलें, कितें हें करता तो देवूच करता, आनी थंयच्यान आमकां एक फिडींग मेळटा की अमको अमको मनीस वचून थंय तेजेर प्रेशर घालता, तो ना तो रस्तो थंयच घालपाक जाय. हे तोंडी हें करपाची हें येना हांगासर. कोण तरी आमदार येवन सांगता, कोण गोविंद येवन सांगता, कोण सरपंच येवन जाता, आनी प्रोसेस जाल्या शिवाय तो रस्तो पास जावंक शकना न्हू. आमी न्यू जेन्ना तेणें हातीन घेतले PWD खातें तेन्ना प्रत्यक्ष तेजे कडेन आमी गेले, आनी आमचे मागणें जें कितें आसा पळय, आमी रिजनल प्लान हो अजून स्क्रॅप जावंक ना, तो रिजनल प्लान घेवन आमी तेच्या समोर दवरलो, जी सायन आमच्या बायपासाक तेणेंच मारलेली जेन्ना तो CM आसलो. सो ताका आमी विचारलें की ही सायन जर तुजी आसा जाल्यार हो अलायनमेंट जो एप्रूव्ड केल्लो NHI म्हणून तो परतो MDR रस्त्याचेर कसो येयलो. आतां एक उदाहरण तुका एक सांगपाची गोश्ट म्हटल्यार आमी कित्याक हे परत परत येता, आयज CMानूय एक स्टेटमेंट केल्लो आसा की आमी जे आसा ते लोकां खातीर लोकांक जाय तेच जातले म्हणून, आनी आयज खंय तरी तूं परतो आमचे जे कोण रिप्रेझेंटेटिव्ह जे तुमच्या पार्टीन गेल्या जावं आतां तुमच्या हितून आसा तांकां सांगता ना ना तो प्रोसेस खूब कंप्लीट जालो, बरो फुडें पावल्लो आसा. हेजेर क्लियर कट आमी लोकांक म्हाका सांगपाक जाय. आयज जी गोश्टी सांगता पळय त्यो NHIन आमच्यो मागण्यो पूर्ण केल्ल्यो पयल्यो. गडकरीन दोन्ही MP कडेन लेटर आसतलें की हेजेर विचार करतलो आनी आपूण तो बायपास काडटलो, कित्याक हेणी खंय तरी लिपोवन ह्या सरकारान सामको कितें सांगो ह्या लोकां कडेन गोंयच्या लोकां कडेन अक्षरशः खेळटाले. तेणी खंय तरी प्रेशर घालून आतां दाबोळीचो आमदार येवन बोमा काबार कर सांगता, हेजो फाटल्यान उद्देश कितें तरी आसतलो न्हू. नाल्यार तेणी सरळ सरळ जे मिनिस्टर वचून वयर प्रेशर घालता पळय तेणी मिडिया समोर येवचें आनी बोमान तुमकां MDR रस्त्याचेर NHI रस्तो जो बायपास काडलेलो आहा तो सोडून 45 मिटराचो ह्या MDR रस्त्याचेर 25 मिटर करपाची ही जिद्द तुमी जी धरल्या सरकारान, ते कित्या खातीर हेजें स्पश्टीकरण मेळचें. आनी जर तर तूं गोंया खातीर लोकां खातीर कितें करता जाल्यार तुजे कडेन एक मागणी CM कडेन आसा म्हाजी, तुवें म्हाका उत्तर दिवपाक जाय. तुमचे 3 PWD मिनिस्टर चेंज जाले. पयलो आसलो काब्राल, दुसरो येयलो CM, आनी आयज PWD मिनिस्टर जाला दिगंबर कामत. एक बरें जालें दिगंबर कामती कडेनूच उरलें, कित्याक 3.5 वर्सां असलो मुवमेंट केन्ना चलोवंक ना, इतलो लांब चलोवंक ना. एक तर हरता नाल्यार जिखता 1-2 वर्सां भितर. कित्याक हो 3.5 वर्सां जो लांबलेलो आसा तो कित्या खातीर लांबलेलो आहा की ज्या टायमाचेर दिगंबर कामत CM आसलो त्या टायमाचेर NHIची टिमूच येवन थंय तो स्क्रॅप करून ऑलरेडी तो बायपास काडलो गेल्लो आसलो.